बदलापूर म्हणून ह्या गांवांत एक अक्षय शिंदे म्हणून आसा पळय ताका काल एनकावंटर केलो म्हणजे गुळी घालून मारले ताका पुलिसांनी अशें म्हणून आनी तो रेपीस आसलेलो आनी ताका लागून एक सोडून 2 का 3 ताणें रेप केल्ली आसा आनी ताका बॉम्बेच्या पुलिसीन ताका एनकावंटर केलो। बरें दिसलें म्हाका खरें आमी जेन्ना रेप केल्या ताका फाशी दिवची म्हणटा जाल्यार अशें एनकावंटर केलो हो वालोर आमी पिक्चरांनी पळयताले पण खरें म्हणलें जाल्यार हें अशें करप न्ही चड गरजेचें आसा। आतां हैदराबाद तुमकां खबर आहा हैदराबादात ते डॉक्टराक एक पुला पोना व्हरोन रेप केल्लो तांकां सुद्दां त्या हैदराबादच्या पुलिसांनी अशेंच एनकावंटर केल्ले पळोवन गेले आनी तांकां घातली गुळी। अशें जावपाक जाय खरें म्हणलें जाल्यार। आनी त्या पुलिसांक थंयसरल्या चीफ मिनिस्टरान थंयच्या महाराष्ट्राच्या चीफ मिनिस्टर शिंदेन पळय तांकां वालोर हें दिलो शाबासकी दिली पुलिसांक बरें जालें म्हणून नाजाल्यार तो आनीक कितें तरी करतलो म्हणून। आनी कोण पळय आतां ताका फाशी पयलीं मागताले आनी आतां ताका एनकावंटर कित्याक केलो म्हणून मागता पळय न्हू तेंच्यांनी न्हू हे डबल गेम न्ही करप न्ही 2 भाशा उलोवप न्ही। रेपिसांक तांकां खरेंच मरण जाय काय कितें जाय ते तेंच्यांनी पयलीं डिसिजन घेवपाचें आनी लोकांच्या बायलांक पळय चेडवांक असलें कितें जाता तेन्ना मागीर उलोवपाचें तेंच्यांनी। म्हाका तुका खरें सांगता बदलापुरात जें जालां तें एकदम बरें दिसलां की अशें एनकावंटर जावप चड गरजेचें आहा। तेज्या शिवार असल्या रेपिसांक हें मेळपाचो ना। आतां तें बाय मिस्टेक जाला का बरोबर केला म्हाका तेजें कांय पडोंक ना पण हो रेपीस एनकावंटर जावन मेलो न्हू चड बरी गजाल। तो जर जितो आसलेलो कोर्टासून समज फाल्यां तो सुटलेलो तो आनीक कितले भानगडी करतलो आसलो कोण जाणा। आनी म्हणूनच हांव महाराष्ट्राच्या चीफ मिनिस्टराक सॅल्यूट करता आनी वालोर करता त्या पुलिसांक सुद्दां तांकां सॅल्यूट करता हांव आनी म्हणटा की हें केलें तें सगळें अती बरें जालें अती बरें। कित्याक आज आमी पिक्चरांनी पळयतालीं पण आमी रियल पळयनासलीं पण हैदराबादाक जालें आनी सेकेंड हें जालें आनी अशेंच जावपाक जाय। ह्या रेपिसांक खरें म्हणलें अशें मारपाक जाय। हांगा ह्युमन रायटान खरें म्हणलें फुडें येवपाक जायना कित्याक एखादी चेडवाक रेप जाल्या उपरांत ती समाजांतसून उठलेली आसता तिचें मरण तिका मरपाक तरी बरें पण मरपाक हें कांय ना अशें तिका जाल्लें आसता जिवन तिका नाका शेवट जाल्लें आसता। असल्या जिवनान त्या मनशाक जो परत परत खंय उल्लेख जालो ताका परत परत तो भास जाता आपल्याचेर कितें अत्याचार जाला म्हणून ते जेका जालते पळय ताकाच हें कळटा अशें म्हण आसा ती जेका जेचें जळटा ताका तें कळटा म्हणून। पण आतां हांव तुमकां कोण तरी ताका एनकावंटर कित्याक केलो हें कित्याक केलो म्हणून सरकारा बद्दल उलयता गरज ना उलोवपाची। कित्याक गरज आसा तुमी जेन्ना फाशी मागता रेपिसांक जाल्यार आतां तो एनकावंटर जाल्या उपरांत तुमकां इतलें कित्याक दूख लागता हांव म्हणटा। हांव जाल्यार तुमकां खरें सांगता चीफ मिनिस्टर शिंदेक लागून हांव म्हणटा तुम्हाला मी अभिनंदन करते तुम्ही आणि तुमच्या पोलीस डिपार्टमेंटला सुद्धा तुम्ही जो निर्णय घेतला जाऊ काहीतरी झालं काहीतरी चांगलं एक रेपिस्टला तुम्ही एन्काउंटर करून टाकलं ना सगळ्यात चांगली गोष्ट त्याच्याशिवाय ना भीती राहणार नाही ही भीती सगळ्यात चांगली गोष्ट आहे आणि तुम्हाला मी मनापासून अभिनंदन करते देव बरे करू।